आता 2 वर्ष झाले आम्ही झगडटा. पहिलू परिकार वांगडे झगडत आली, पुलार रस्त्यावर सुद्धा बसून येल्या होता. कित्याक आमकां बायपास आहे म्हणून तेणी सांगलें, आमकां बायपास दिता करतात म्हणून. मागीर तो मेलो, मागीर हे तयार जाले. आतां 2 वर्स जालीं आमी रस्त्या लागून झगडटा, न्हीद ना, भूक ना, मेंटल जावपाचीं जाल्यां हे मंत्र्यां लागून. तेन्ना आमी ते जोग काडू येयले, पेंट घातलो म्हणून आमी धांवलीं सगळीं बायलां रस्तो वयता म्हणून. तेन्ना तिणें आमकां सगळ्यां ओड ओडून 3 गाडयो ओडून येयल्यो तिणी. आनी खंय येयल्यो? माडोळ पुलीस स्टेशन आहा, मार्शेलां आसा, फोणें आहा, आनी आमकां येयलें. आनी मोले कोणशें उडयलें, थोड्यांचे पांय हात मोडल्या. पूण ही फोटींगपण करता ते, ही फोटींगपण करचे भाशेन तूं शिरपाद यो आनी आमकां दाखय मरे, हांगा यो आनी बस आनी उलय. तर ह्या श्रीपादान आमकां मोर्चा करपाक लायलो आनी खुबशे आमकां कॉर्नर मिटिंगो घेवपाक लायल्यो. तेन्ना आमी कसलेच तानेचें भान धरलें ना, ना आमी भुकेचें भान धरलें ना. अशें करून आमी तेन्ना सतत मिटिंगो, सतत आमी ह्या मोर्चा बिर्चा आमी अटेंड करीत रावले. आनी तेज्या नंतर आमी आमकां आयचे तारखेन उलयता, आमी टॅम्पररी आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें जें आमचे कडेन लॅटर पावलें तें हें करून. आनी लॅटर पावले नंतर हो श्रीपाद आमकां म्हणटा, पळय तुमकां जाय तशें आमी केलें मरे काय म्हणपाले, तुमी आमच्या बरोबर रावतले मरे आतां. हय, आनी आमी तेचे वेलविशर, आमी ते समर्थक म्हणून आमी हे बीजेपीकूच आमी काम केलें. आमी वोटर सुद्दां तेजे जाले. आनी इतलें सगळें केल्या नंतर ह्या श्रीपादान आमकां इतले त्रास केले, आनी आतां हेची पार्टी बीजेपी पार्टी तेजीच आसा श्रीपादाची. आनी तीच बीजेपी पार्टी आतां आमकां असोच रस्तो घालपाक लागल्या. आनी तेजो कालचो हेजो स्टेटमेंट जो आयकलो, तेणें टोटल तो स्टेटमेंट एकदम रॉंग दिल्लो आसा, टोटल फॉल्स स्टेटमेंट ताजो. हांव ताका हांगा रावनूच ताका चॅलेंज करतां. कित्याक जाणा? कारण तेणें सांगलां आमकां थंय कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें आसा. पळय हांव आयच्या तारखेन उलोवन दाखयता, आमकां अजून पर्यंत कांय कॉम्पेन्सेशन कोणा कडेन आमी घेतलेलें ना, हें आमचें शुअर आसा. दुसरी गोश्ट, तो म्हणटा की हो गांवचो लोक तशेंच पंचायत तेज्या बरोबर आसा म्हणटा. पूण हांव आतां तुमकां सांगता, अजून पर्यंत तेणें ह्या गांवांत पांय दिल्लो ना आनी प्रत्येक तो लोकां पर्यंत पावल्लो ना. सो हेजे वयल्यान कशें सिद्ध जाता, लोक तेज्या बरोबर आसा. चॅलेंज करता श्रीपाद भाऊक, जर तर जी उतरां तेणें आपल्या तोंडांच्यान उगडला ती सत्य जर आसा जाल्यार हो संजय बोमा रावन हे सगळ्या गांवांच्या वतीन तुका चॅलेंज करता. हे देवा मुखार उबो राव आनी तूं सांग, हे लोकांनी ही जी घरां आसा पळय तेणी हे कॉम्पिटिशन घेवन खाल्लेले आसा आनी हे बेश्टे झगडटा म्हणून. तुका 3 दिसांची मुहलत दिता आमी. बुधवार पर्यंत तुवें येवन हांगा स्पश्ट करचें, म्हाज्या सोबत डिबेट करचे, प्रत्येक म्हाज्या प्रस्नाची उत्तरां जर तुवें दिली. हे 4 घरांचे चावी आसा, त्यो 4 घरांचे चावयो तुज्या हातीन दिवपाची जबाबदारी ह्या संजयाचेर आसतली. आनी जर तर तो बुधवार पर्यंत हे स्पश्ट करिना जाल्यार तुका सांगता, तुज्या नांवान ह्या देवाक आमी नाल्ल फोडटले आनी तुजी येणारी कारकिर्दी कितें आसतली ती तुवें ठरोवपाची. पंचायती विलेज पंचायत घर टॅक्स केन्ना ते ना 66 61 हे 67 आनी 64 65 आहा पळय हे सायडीन दोन हे ती दोन आहे दोन वर्स 64 65 हो बायपास काढलोलो तेन्ना. एक खंय तरी भोंवपा सारक्या इश्यू जो आसा तो लँड एक्वायर कितले वर्सांत पयलीं केल्लीं. एक्वायर केल्ले लँडाचे पयशे घेवन तांणी घरां काडूंक सोदता, पयशे कॉम्पेन्सेशन घेतले पण घरां काडूंक ना. आनी म्हणून ती 3-4 घरां सोडली जाल्यार कोणाक त्रास जायना. आनी आज हे 4 घरां लागून बोळा करतात. कॉम्पेन्सेशन घेतले तरी आसता तो डायवर्ट शेतांच्या डायवर्ट दुसरे कडेन करा, म्हणजे आनी कोट्यावधी रुपया जनतेचे खर्च करा अशें ताचे म्हणणे खूप 4 लोकांक. आणि म्हणून सरकारान ते ठरला, गोंय सरकारान आणि केंद्र सरकारच्या रोड ट्रान्सपोर्टेशन हे ऑप्शन जे बदलल्यानंतर देशात लॉस जाते आणि त्यामुळे बाकी कोणा लॉस जाणार कारण त्यांना ऑलरेडी कंपनीच्या दिल्या. बाकी आणि गाव सगळा गाव असा पंचायत भारतीय जनता पार्टी बरोबर असा. 25 वर्सां जो हांगा एम पी म्हणून राज करणारा मनशा कडल्यान असे जेन्ना लोकां बद्दल शब्द येता
त्यांना या गोयच्या प्रत्येक जनतेन आज हजे लक्ष दिवपाची गरज असा। हा चॅलेंज करता श्रीपाद भाऊक, जर तर जी उतरां तेणे आपल्या तोंडांच्यान उघडला ती सत्य जर असा जाल्यार हो संजय बोमारावन ह्या सगळ्या गांवाच्या वतीन तुका चॅलेंज करता, ह्या देवा मुखार उबो राव आनी तूं सांग ह्या लोकांनी ही जी घरां आसा पळय तेणी हे कॉम्पिटिशन घेवन खाल्लेलें आसा आनी हे बेश्टे झगडटा म्हणून। तुका 3 दिसांची मुहलत दिता आमी, बुधवार पर्यंत तुवें येवन हांगा स्पश्ट करचें, माझ्या सोबत डिबेट करचें, प्रत्येक माझ्या प्रश्नाची उत्तरां जर तुवें दिली, हे 4 घरांचे चावी आसा, त्यो 4 घरांचे चावयो तुज्या हातीन दिवपाची जबाबदारी ह्या संजयाचेर आसतली। आनी जर तर तो बुधवार पर्यंत हें स्पश्ट करिना जाल्यार तुका सांगता तुज्या नांवान ह्या देवाक आमी नाल्ल फोडटले आनी तुजी येणारी कारकिर्दी कितें आसतली ती तुवें ठरोवपाची। आमी तुका खूब मानतालो, लोकांनी तुका एक देवभक्त म्हणून खूब मोग दिलो, तुका दोळे दापून मतां मारताले। आयज जर तूं सांगता पंचायत भोमचेर तुज्या बरोबर आसा जाल्यार ह्या पंचायतीन जर तो तुका तेको दिला आसतलो जाल्यार हांव तुका विचारूंक सोदतां ज्या गांवान तुवें 25 वर्सां सोडून दी, ही फाटली 5 वर्सांक एक दीस जरी ह्या बोमा गांवान पांयां दवरला आनी तूं सांगता ही पंचायत तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून, जाल्यार आमी हे बोमान जे गांवान रावपी लोक आसा ते निर्लज आसतले। कित्याक सांग पळया, तुवें आयज पर्यंत ह्या बोमान केन्ना पांयांत दवरलो ना आनी आयज जर तूं सांगता सगळो बोमगांव आपल्या फाटल्यान आसा, हें मिरेकल हांव सांगूंक शकना तुका। आमच्या लोकां कडेन हांव मागतां ज्या भाऊन हांगा पांयांत दवरलो ना, 25 वर्सां दोळे धापून काडून काडून मतां जेका आमी मारली, जो केन्ना दाळ्या दोळ्यान हांगा बोमान पळयना, तेका परती जर आमी 5 वर्सां दिली ती खंयच्या हितून दितले ते म्हाका कळना। तो आयज सांगता बोमचो सगळो गांव जो आसा तो आपल्या फाटल्यान आसा, हे जे नाचता ते मोजकेच लोक आसा। ह्या लोकांक तुवें क्लियर करचें हांगा येवन, जेंचे गॅजेटार सगळ्या घरां घातल्या, देवस्थानाची जागा घातल्या, कितली घातल्या ती तरी तुका खबर आसा। जर तर तुवें 71 हेंची लोकांची जमनी घेतलेल्यो आसल्यो जाल्यार तुमच्या सरकारान ह्याच लोकांच्या बरोबर रस्त्यार येवन एज्युटेशन 2010 कित्याक केलें? ह्याच अलायनमेंटाचेर तुमी ओपोज करून ह्या गांवान तुज्याच सीएमान ऑपोजिशन आसलो तेन्ना तुमच्या मनोहर पर्रिकरान हांगासर बायपास कित्याक काडलो? हेजें आन्सर तुवें दिवपाची गरज आसा। जर तर तुका याद ना बरें जाल्यार तुवें नोव्हेंबराचो 10 तारखेचो हेराल्ड काडून पळय, तुजो 2010 हेराल्ड काडून पळय, तेजेर तुजो स्टेटमेंट पळय। जर तर तुका मेळना जाल्यार तो स्टेटमेंट हांव तुका दितां। फोटींगपणा उलोवं नाका, गोंयकार हे एका उतराचे आसता। आमी जे झगडटा ते आतां 2 वर्सां जाली, तुज्या दारान 1.5 वर्स जाले आमी झरयले तेन्ना तुका कळोंक ना, त्या टायमार तुका कळोंक ना, तुमचो आपूण सॉल्व करता म्हणून तुवें सांगत रावलो मरे। आनी आयज कोण तरी तुका सांगता उलय म्हणून, उलयता आसतना तुवें विचार करूंक जाय आसलो। कित्याक हे जे लोक आसा बारीक समाजाचे लोक, तूं सांगता न्हू आपणाक कळकळ आहा बारीक समाजाची, जे म्हणकार हे गांवान रावता तेंकां सांगता तूं, म्हणजे तुमी करूंक सोदता ती भाडकारशाही। आमी हे परत परत उलयत येयल्ले आसा, हो सरकार जो करता ती भाडकारशाही। कित्याक हे जे लोक आसा बोमान मॅक्झिमम जे लोक आसा पळय ते भाडकाराच्या हितून जाग्यान रावले आसा, ते म्हणकार आसा, त्या म्हणकाराचे जमनी काडून ह्या भाडकाराच्या हातीन दिवपाचे हे तुमचे षडयंत्र आहात। आनी हे गांवांत ते कोल मायनींग सगळे हाडून ह्या लोकांचो सर्वनाश करपाचो प्लॅन तुमचो आसा म्हणूनच आयज तुमी फाटल्यान लागलेले आसा। तुका जर हांव उलयता ती कडू लागता, तूं पयस रावन उलयलो तुका आन्सर दिवंक मेळना। तुका परत परत सांगता, तुका म्हाका गट्स आहा तुज्या समोर प्रत्येक प्रस्न मांडपाची, तूं म्हाका म्हाजे उत्तर क्वेश्चनाची आन्सरां दी तेन्ना तुका मानता। आनी जर तर तुवें दिली जाल्यार हांवें सांगलां तुका ह्यो 4 घरांचे चावयो हातीन दिवपाची काम हांव तुका करतलो। लोकांक बेश्टोच भडकोवं नाका, हे जे बोमकार आसा तेका आख्ख्या गोंयची सिंपथी आसा आनी आयज ते तुमी करूंक उठल्या पळय आख्ख्या लोकांक कळलें आसा। हे लोकांक तुमी लोकांची जी हें आसा पळय ती बुद्धी भ्रश्ट केल्ली आसा, हिप्नोटायज केल्ली आसा। कित्याक आमच्या लोकांक आमी पळयले ताटां वाजय म्हटल्यार ताटां वाजयता लोक,
पण आमची परिस्थिती आज खं पावल्या तू सांगता इतलो डेव्हलपमेंट तितलो डेव्हलपमेंट केला जाल्यार तो डेव्हलपमेंट किती केला तो आमकां खबर असा. गरीब आयज कसे जगता गरीब आयज कसे मरता हे पळोवपाची गरज असा. तुमकां ते आलिशान हितून बसून हिती उतरां अवश्य येतली पण तुका सांगता हे लोकांचेर तुम्ही अत्याचार करतात तो हो आमचा देव तुमकां केन्नाच माफ करचो ना. येणारा फुडलो काळ असा तू पळोवन घेतलो. श्रीपाद भाऊ हांव एकूच सांगूं सोदतां तो एक आतां रिस्पेक्टेड आमचो लोकप्रतिनिधी पूण तेणी जो काल स्टेटमेंट केलो की जी पांचूच फॅमिली वयता तेका हांव एकूच सांगूं सोदतां पयलीं तुजे फॅक्ट्स एन्ड फिगर आहा ते पयलीं क्लियर कर. तुमचेच पयलीं आमदार म्हणटाले तीन घरां तिनाची चार जालीं आतां म्हणटा तो पांच फॅमिली. हे पांचवे फॅमिली खंयची येयली आतां मदीं. दुसरें आमी जेन्ना तेका हांव श्रीपाद एकूच सांगूं सोदतां जी आमचे आतां 33 घरां जी गॅजेटार घातल्या ती आतां कांय वचना आमकांय खबर आहा इन फ्युचर ती डिमॉलिश करचे ना हेजी तूं उमेद दिता आमकां. तुमी 6x2 हो नागजरवाडो फूल तुमी गॅजेटान घातलो प्लस ते नागजरवाड्याक तेकोन सकयल जे आमचे कातोल आसा तेवूय तुमी गॅजेटान घातला. कित्याक घातला जर रस्तो तुमी असो वचना म्हणटा कांय वचना म्हणटा ना ती गॅजेटार तुमी कित्याक नांवां घातल्या सगळ्यांची. इन फ्युचर तुमी ते डिमॉलिश करिना हेजी तुमी कितें गॅरंटी दिवंक शकता आमकां. तूं गेली आमी 2 वर्सां झगडटा एक दीस तुवें हांगा येवन आमचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते अजून जाणून घेवंक ना जाल्यार तूं थंय ब्लायंडली स्टेटमेंट कित्याक दिता. पयलीं हांगा यो लोकांक जे कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते पयलीं आयकोन घे आनी मागीरूच तेजे स्टेटमेंट कर. मदींच तुमचे ऑफिसर आसा ते म्हणटा ना थोडो जागो वयता न्ही म्हणून फूल सर्वे नंबर गॅजेटार घालता. जाल्यार एक काम कर जितलो जागो वयता पळय न्हय तितलो तुमी गॅजेटार घालात आनी बाकीचो सांगात तो आमी डिनोटिफाय करता. आसा तुजे कडेन गट्स हे कातोल आनी आमचो 6x2 देवळा कडची ती जागा तुमी गॅजेटार घातली डिनोटिफाय करपाक जाल्यार करून नाका एका म्हयन्या भितर. बेश्टो कितेंय स्टेटमेंट करूं नाका. तुका सगळें रिस्पेक्टान पळयताले तो रिस्पेक्ट उडोवं नाका प्लीज. श्रीपाद भाऊ जर हांगा प्रचाराक येयले भोंवन जाल्यार तुमचें कितें स्टँड आसतलो तेका रेडी रावचो पडटलो. जे क्वेश्चन तेका चॅलेंज केलें मरे जे तूं उलयला पळय. आमी जे आमी सादे मनीस तुवें 25 वर्सां हांगा राज्य केलीं 25 वर्सां राज्य करणारा मनीस असले जर स्टेटमेंट करता तेका लज दिसपाक जाय ते स्टेटमेंट करता आसतना. तो कोणाच्या पोटार पांय दवरता तो बहुजन समाज जो बारीक लोक जो कश्ट करून हांगा जगता जे मुणकार सगळे ह्या गांवांत रावता ही मुणकार शाही काबार करून ह्या भाटकारांक तूं हे करपाक हे व्हय स्टेटमेंट काडला हेजे स्पश्ट दाखोवन दिता तो. तेका जर गट्स आसा जाल्यार तेणें दाखोवन दिवचे नॅशनल हायवेचे नॉर्म्स कितें आसता ते. 25 वर्सां त्या सरकारान जे वाजपेयी सरकारान जे नॉर्म्स घातल्या ते तर तुका खबर ना जाल्यार ह्या संजया कडेन येवन तेणें शिकचे. प्रत्येक उत्तरां जी आमचे कडेन आसा पळय तेजे उत्तर तुका दिवपाक जर कापासाद आसा जाल्यार हांव चॅलेंज करता श्रीपाद भाऊक म्हाज्या फुड्यान येवन उबो राहा आनी जे क्वेश्चन तुका विचारता. आनी खरें जर तुमी देवभक्त म्हणटा जाल्यार तुका जर खबर आहा ही कितले 1800 सेंचुरीची देवळां आमची उबी आसा तेज्या भायर हो रस्तो जो तुमी नॉर्म्स घातला तो कितले भायर वयता पळय तेजे पयली नॉर्म्स काडून पळय आनी मागीर ते स्टेटमेंट कर. सध्या म्हाजे घर जे आसा भोमा ते आमच्या 1947 पयली घर आसा. सुरवातीक पयली असं घर आसा आमचे 1947 पयली. तर जेन्ना हो रस्तो हांगासर जेन्ना एक्वायर कर काडले हेंच्यांनी लँड एक्विजिशन हांगा तेन्ना काँग्रेस सरकारान हो सगळो रस्तो काडलेलो. तेन्ना हांकां खंय तरी आमची चाहूल लागली कोणा श्रीपादाक आनी मनोहर पर्रीकाराक की ह्या लोकांक रस्त्याक लागून लोक हांगा झगडटात म्हणून. तेन्ना हे दोगांनी आमकां सहानुभूती दाखोवपाक लागून हे आमच्या पर्यंत पावले. आनी तेन्ना ह्या श्रीपादान मनोहर तर आतां जितो ना ह्या संवसारान तेन्ना हांव श्रीपादाकूच हांव मुद्दाम टार्गेट करता. तर ह्या श्रीपादान आमकां मोर्चा करपाक लायल्यो आनी खुबशे आमकां कॉर्नर मिटिंग्यो घेवपाक लायल्यो. तेन्ना आमी कसलेच तानेचें भान धरलें ना ना आमी भुकेचें भान धरलें ना अशें करून आमी तेन्ना सतत मिटिंग्यो सतत आमी ह्या मोर्चा बिर्चा आमी अटेंड करीत रावले. आनी तेज्या नंतर आमी आमकां हांव आयच्या तारखेन उलयतां आमी टॅम्पररी आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें जे आमचे कडेन लॅटर पावलें तें हें करून. आनी लॅटर पावले नंतर हो श्रीपाद आमकां म्हणटा पळय तुमकां जाय तशें आमी केलें मरे काय म्हणपाले तुमी आमच्या बरोबर रावतले मरे आतां हय. आनी आमी तेचे वेलविशर आमचे समर्थक म्हणून आमी हे BJP आमी काम केलें आमी वोटर सुद्दां तेजे जाले. आनी इतले सगळे केल्या नंतर ह्या श्रीपादान आमकां इतले त्रास केले आनी आतां हेची पार्टी BJP तेजीच आसा श्रीपादाची आनी तीच BJP आतां आमकां असोच रस्तो घालपाक लागल्या.
आणि त्याचा कालचो स्टेटमेंट जो ऐकलो त्याने टोटल तो स्टेटमेंट एकदम रॉंग दिलो असा, टोटल फॉल्स स्टेटमेंट त्याचा. हा त्या हंगा लागूनच त्या चॅलेंज करता. कित्याक जाणा? कारण त्याने सांगला आमकां थंय कॉम्पन्सेशन मेळ्ळें आसा. पण हांव आयच्या तारखेन उलोवन दाखयता आमकां अजून पर्यंत काय कॉम्पन्सेशन कोणा कडेन आमी घेतलेलें ना, हे आमच्या शुअर आसा. दुसरी गोष्ट तो म्हणटा की हो गांवचो लोक तसेच पंचायत त्याच्या बरोबर असा म्हणतात. पण हांव आता तुमकां सांगता अजून पर्यंत त्याणें ह्या गांवांत पांय दिलो ना आणि प्रत्येक तो लोकां पर्यंत पावलो ना. सो हेजे वयल्यान कशें सिद्ध जाता? लोक त्याच्या बरोबर असा. त्याका कोणें तरी हांगासर फॉल्स रिपोर्टींग दिला वचोन थंय की लोक तुज्या बरोबर आसतले, पंचायत तुज्या बरोबर आसतली म्हणून. पण हांव आतां तुमकां उलोवन दाखयतां की लोक तेज्या बरोबर ना. कारण पळय सर्वसामान्य लोक ताका प्रश्न करता, श्रीपाद 25 वर्सांक तुवें कितें केलें रे? मोठो व्हडलो प्रश्न आसा. पयलीं हांकां कोण प्रश्न करिनासले, आतां सामान्य लोक ताका प्रश्न करता, श्रीपाद तुवें 25 वर्सांक कितें केलें? हेजेर जर हाणें कितें काम केल्लें आसतलें तरी हेजें तोंड उगडें जातलें आसलें. हाणें कांय करूच ना म्हणून हो फक्त मूग गिळून हो उगी रावला, कारण तेजें तोंड उक्तें जावचें ना की हाणें कांय करुंकूच ना. फक्त हेंच्यांनी ह्या बीजेपी सरकारान लोकांक फटींगपणां सांगून कशीं तेंचे कडल्यान मतां घेवन आमी त्यो खुर्च्यो कश्यो सांबाळपाच्यो इतलेंच ते जाणा. तेजे शिवाय तांकां कांयच खबर ना. आनी तो तेव्हा आमच्या पर्यंत गांवांत येतलो अशें तुमकां दिसता? म्हाका दिसचें ना. कारण ताका कोणें तर रिपोर्टींग दिलां की हांगासरले लोक सगळे रस्त्या खातीर भडकल्ले आसा म्हणून. तेजें हांवें मिरामार एक कोणें बायट दिल्ली, मिरामार बायटी ताका पळयल्लो की आपूण नितीन गडकरी कडेन तो उलयतलो म्हणून. आजून तो उलयल्लो ना. कारण तो कसो उलयतलो? काय सरकार फक्त तेजो आसा. कारण ह्या फटींगपणांनी जो आमचे कडेन मतां घेवन पळय तेन्ना सरकार जो वयर काडला पळय तो ताका आमी यशाक दिवपाचो ना. आतां नॉर्थाच्या इलेक्शनाक तो जर हांगासर निवडून येवपाचो जर प्रयत्न करता तेन्ना आमच्या पर्यंत पयलीं येवपाची खूब गरजेची गोश्ट आसा. आणि आम्ही त्याका कशेंच त्याका जैतवन करून दिवपाचें ना, आमचें दिवपा ना. आमी बीजेपीक कशेंच वोट करपाचें ना हे माझ्या सायडीच्यान फूल कॉन्फिडन्स आसतले अख्ख्या गोंयभर लोकांक. नमस्कार. आता एकूच तेणे काढले म्हणून एकूच गोष्ट तुमकां विचारता. जशें हे भाऊक हांव प्रश्न करूंक सोदता, जे प्रश्न तुका मोपा लोकांनी विचारले पळय न्हू, त्या टायमार जेन्ना मोपाकारांक तुम्ही फटयले त्या टायमार परिकराक हांवें क्वेश्चन केल्लो आहा. जशें आयज तुमी ते मोपाकारांक फटयता तशेंच बोमकारांक फटोवंक येयला काय कितें काय म्हणून तेन्ना तो गाडयेन बसलो आनी पळ्ळो. जर तर हांव फट उलयता, पार्सेकर सर अजून जितो आसा, पार्सेकर सर अजूनय आसा तुमकां विचारपाक. तो दिगंबर कामत तुमच्या हितून आसा भितर, ताका विचारल्यार जाता. जो डेप्युटी कलेक्टर त्या टायमार नेमलोलो हें घेवपाक, ऑब्जेक्शन घेवपाक, आयज तेज्या मदलो काँग्रेसच्या टायमा वयलो डेप्युटी कलेक्टर आनी तुमच्या बीजेपी सरकाराचो नेमिल्लो आयचो डेप्युटी कलेक्टर, ह्या दोगांयच्या मदलो न्हू फरक जाणून घे. आयज जे तूं उलयला पळय हे जे झगडटा ते फॉल्स एका झगडटा म्हणून, जाल्यार तो जो आसा तो अजूनय ऑफिसर आसा एंटनी डिसोजा, ते एंटनी डिसोजा कडेन आयज वच. श्रीपाद भाऊक सांगता हांव, ह्या बोमाकारा कडेन तुमी कसो खेळ करता, ह्या बारीक लोकां कडेन तुमी कशें फोटींगपणां करता ते जाणून घे पयले आनी मागीर स्टेटमेंट कर. तुका रिस्पेक्ट दिताले आमी सदांच, पूण जेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान ही नाका आसलेली उतरां जेन्ना येयली भायर, तेन्ना तुका विचारपाची गरज येयली आमकां. तुका फोटींगपणां सांगपाक जाय कितें करता ते तुमी. पयली ते PWDन बसल्या, तुमचे PWD सांबाळटा ते काब्रालाक, आनी आयज तुजो जो CM आसा पळय ताका वचोन विचार. दोन स्ट्रेच आसा, दोन स्ट्रेच. एक मोल्या तो हे वैशाली हॉटेल, वैशाली हॉटेल टू ओल्ड गोवा. तुका सविस्तर सांगता हांव, जर तर तुका खबर ना हेची इन्क्वायरी तुका करची पडटली, कित्याक तुवें आयज हो स्टेटमेंट केल्लो आसा. जर तर मोल्याची आनी वैशाली हॉटेल पर्यंत जी काला फायल तयार जाल्या, तुका जर काला फायली खबर ना जाल्यार ते PWDचे ऑफिसर आसा आनी जो काब्राल आसा आनी तुजो CM आसा तेजे कडेन वच. आनी जी काला फायल तयार जाल्या पळय मोल्याची, जी हांवें पळयल्ली आसा, तूं समजशी हो भुरगो सादो हे म्हणून, जी काला फायल ते हेजेर तयार जाल्ली आसा ती काला फायल वैशाली कडल्यान ओल्ड गोवासून जी काला फायल तयार जाल्या ती हाडून आमच्या टेबलार दवर, तेन्नाच तुका हांव मानता. हांगा वसना थंय वसना हे तोंडार उलोवपाक खूब, हे लोकांक भडकोवपाक खूब जाता. पूण तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट, जर तूं सत्यान उलयता, कोणाच्या सांगण्यांनी उलयना, जाल्यार तुजे कडेन एकूच गोश्ट मागता हांव, ते
कोर्टाकडे बसून जर फोटींगपणा करता, ते प्रेसिडेंटाकडे बसून फोटींग पण करता, जाल्यार या गोयच्या लोकांनी या बीजेपी सरकाराकडे कसा विश्वास दवरपाचो? ना म्हणटा, प्रूफ म्हाजे कडेन आसा, प्रूफ जाय यो दिता तुका प्रूफ हांव, तुमी कसली फोटींगपणा करता ती? जर तर तुका ह्या दोळे हे लोकांचे दोळे उघडपाचे आसा जाल्यार ती वैशाली पर्यंत, ती ओल्ड गोवा पर्यंत जी काला फायल दुसरी तयार जाल्या ती हाड आनी आमच्या समोर दवर, तेन्ना कळटले कितें वचना आनी कितें वयता ते. तुम्ही श्रीपाद भावान किती स्टेटमेंट दिले ते ऐकले? आम्ही राती ऐकल्या. तुमका किती दिसतं त्याचे, तुमका कसे दिसतं? आमका दिसतं किती, आता 2 वर्ष झाले आम्ही झगडटा. पहिलू परेकर रावांगडे झगडताली, पुलार रस्त्यावर सुद्धा बसून येल्या वता, किद्या आमका बायपास आहे म्हणून. त्याने सांगले आमका बायपास दिता करतात म्हणून. मागीर तो मेलो, मागीर हे तयार झाले. आता 2 वर्स झाली आम्ही रस्त्या लागून झगडटा, न्हीद ना, भूक ना, मेंटल जावपाची झाल्या हे मंत्र्यां लागून. तेन्ना आम्ही ते जोग काढू येयले, पेंट घातलो म्हणून आम्ही धावली सगळीं बायलां रस्तो वयता म्हणून. तेन्ना तिणें आमकां सगळ्यां ओडून ओडून 3 गाडयो ओडून येयल्यो तिणी. आनी खंय येयल्यो? माडोळ पुलीस स्टेशन आहा, मार्शेलां आसा, फोणे आहा, आनी आमकां येयले आनी मोले कोणशा उडयले, थोड्यांचे पांय हात मोडल्या. पूण ही फोटींगपण करता ते, ही फोटींगपण करचे भाशेन तूं शिरपाद यो आनी आमकां दाखय मरे, हांगा यो आनी बस आनी उलय बाय, असो वयता तसो वयता, तुमकां कांयच लुकसाण जायना. हे कर मरे, आम्ही तुमकां सांगता आमकां लुकसाण जाता, आमकां बायपास दी इतलेच मागता. गॅजेटा वयली काड आनी आमची ती नांवां पळय घातल्या ती गॅजेटाचे काड वयली काड. आता श्रीपाद भाऊ तुमच्या गांवांत येवंक ना, तुमकां उलोवपाक तुमकां एक हे मेळना म्हणटा तुम्ही? हय, तेणी आतां येवं जाय न्हू आमकां ह्या गरिबां पळय. आतां तेणी तर घरां वडयलीं आमचे कडेन, 40-50 लाख दिवन आमकां घर बांदूं जाता, दिसवड करून आमी पोट भरता. इल्ली इल्ली भुरगीं आहा खंय वचोन, आतां फाल्यां तिणें बुल्डर घातलो जाल्यार आमी भुरग्यांक घेवन खंय वयतली? वयल्यान तूं असो मनीस देवाचो मांडा बसलेलो, मांडा बसलेल्या मनशान ही फोटींग पाणां काय आमचीच करची न्हू. तुमचो बीजेपी आनी शिपत भाऊ कितें सांगपाचे? आमकां सांगपाचें आहा इतलें, तूं हें पळय तूं राती उलयलें तें आमी आयकलां, आमकां जाय बायपास. तूं कितले रस्ते कर आमकां, इतलो तेप जालो, एकूच दीस तुमी मेळो कित्याक येना आमकां? मतां दिसा पांय पडो येता बरें तुमी 2 दिसां फुडें, तुका हांव असो करता तसो करता म्हणोन. कुळे घातले तेन्ना एकलोय मंत्री येवं ना, सगळे मेले उपाशी मेल्या उदक नासताना. ह्या इलेक्शना पयली तर तुमची ती डिमांड तर जायना, जाल्यार तुमी कितें करतले? आमी मारून उडयल्या ओडू तेणी आमी रस्ते, आनी इतले तेका एक सराप दितली देवाचो, तेका पळय सराप दितलो, तेका आड ओडोकूच जाय आमचे अशी सांगतली. कित्याक गरीब लोकां तर तूं आज दिवन वयर काडिना जाल्यार असले मंत्री कित्याक जाय आमकां? तेणी कितें बाबा करतलो आपूण म्हणून आमकां कांयच सांगनासतना हें केलां तेंच्यांनी सगळें. ते ना जाल्यार तो तर हांगा येवन आमकां सांगना जाल्यार तेजे नांवान आमी ह्या देवाक सांगतली. जाय जाय तें करतले आमी, देवाक देवा कडेन नाक जर रोयतली हेजो फुडार तूं पळय कितें चवकशी करपा ती तेजी कर. तेणी हरशी अशें करूं जायना, कित्याक तेका जालो अपुशें कोण आनी तेगेले सोंपले हरशी. पूण तरी पूण तो आमकां अशें करता, भंय लागोकूच ना. आमी खंय वचपाची? तेगेर वचपाची. आमकां पयलू बायपास दी मरे, नाजाल्यार येवन तूं सांग आपूण बायपास आयच्यान जालो आनी तूं भियोंक, तुमी भियोंकूच नाका. आनी आमी वचना रस्त्यार, तुम्ही कित्याक येना? कुळ कित्याक येवना हांगासर? मत मागोकूच येवपाक तुमकां रायट आहा? आनी अशें येवपाक रायट ना.